ह्या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की दर आयतारा आमी ही कार्यावळ घेवन येता. मातशें आमी लागीं वॉयस एकादेर प्रॉब्लेम जातलो. दर आयतारा ही कार्यावळ आमी घेवन येता की वेगवेगळ्या जाग्यांचेर वता आनी तुमकां वेगवेगळे जागे दाखयता, वेगवेगळे मनशांकूय मेळयता. असो एक जागो आसा जो पावस सुरू जालो की सगळे जाण येवपाक सोदता. ज्या जाग्याचेर आयले की लोकांक अशें दिसता की वाव आमी खंय पावले. एक वेगळेच विहंगम दृश्य हांगच्यान दिश्टी पडटा आनी तो म्हणजे साळावलेचो डॅम. सद्या साळावलेच्या डॅमाचे जे उदक आसा तें ओवरफ्लो जावन वचपा लागिल्लें आसा. 3 दिसां पयलीं हें सुरू जाल्लें आसा आनी पावसान जर सगळे जाण कितें वेगवेगळे आमचे जे फिचर्स आसता गोंयची भितर, एक फिचर्स आसा की साळावलेचो डॅम जेन्ना ओवरफ्लो जाता तर हाजो अर्थ की वयल्या देंगणान पावस सुरू जाल्लो आसा आनी ताजें उदक सकयल आयिल्लें आसा. सद्या आमी आयिल्ले आसा साळावलेच्या डॅमाचेर आनी आमी स्पेशल आपोवन हाडल्या कारण हांगा म्हायती दितलो जाल्यार सुद्दां असो मनीस जाय पडटा जाणें हे डॅमा बद्दल पयलीं पासून हांगा आयिल्लो आसा, हाजे बद्दल सद्याची परिस्थिती खबर आसा. सो आमी स्वता आपोवन हाडल्या आनी देव बरें करूं आयले आमच्या बरोबर. ते म्हणजे प्रसाद गांवकार, सांगेचे आमदार. एक म्हणजे देव बरें करूं, तूं आयतार आसतना काय टायम काडलो म्हणून. ओवरफ्लो जावपाक सुरू जाल्लो आसा थंय पळयत जाल्यार. सो हाजी सिग्निफिकन्स कितें मेन म्हणटा तें? म्हाका जवळ जवळ आता 3 दीस पयलीं जाले ह्या वर्साचो ओवरफ्लो जाता. 9 तारखेर साधारण 8:30 वरांचेर चालू जाल्लो ॲक्च्युली. वर्सान वर्स कशें जाता की हांगा डॅम गेल्ले आतां 40 वर्सां पयलीं हो डॅम जाल्लो आनी ह्या डॅमाच्या हातूंतल्यान जवळ जवळ 27 सुमार विलेजीस आमच्या खातीर फाटल्यान बुडपाक गेल्ले. सगळे लोक स्थलांतर जाले आनी जेन्ना हो आतां डॅम संपूर्ण पूर्ण जाला आनी जवळ जवळ 30-35 वर्सांनी लोकांक हो आतां ह्या डॅमा पासून टोटल सावथ गोंयचे लोक जे आसा ते सगळे मेळून पिवपाच्या उदका पासून इरिगेशना पासून हे सगळे जे उदक आसा ते ह्या डॅमाचेर मॅक्झिमम हांगा म्हणजे हे आसा. ओवरफ्लो जाता तेन्ना एक मेन सांगपाचो उद्देश आसा की ही जी हे आसा डॅमाची जी रचना केल्ली कडेन आसा ती सादारण अशी वेल टायप केल्ली कडेन आसा. वेल डॅमाची वेल टायप केल्ली कडेन आसा. तुमी एकदम पळोवन घ्या. आनी म्हाका दिसता असो पद्दतीचो डॅम म्हणजे ओवरऑल इंडिया भितर आमच्या खंयच ना. म्हणजे बाकीचे डॅम आसा ते गेट कॉन्सेप्टाचे आसता आनी ते गेट ओपन केले की तांचे हें वता. हांगा जर आमी पळयलें जायत जाल्यार वेल टायप केल्ले कडेन आसा आनी उदक जशें जशें चडटा आतां जवळ जवळ सांग्यार आमचो 50 इंच पावस ह्या वर्सा जाल्ले कडेन आसा आनी सादारण म्हाका दिसता आयज 42 मिटर हायटाक आयिल्ले कडेन आसा. म्हणून उदक जशें जशें चडटा तेन्ना हें उदक एकदम मोठ्या प्रमाणान भितर घो करून पडटा आनी ताजे जो बोटीन पळयता फुडल्यान तो वेपर्स तयार जाले पळय सगळो. ओके तशें सकयल गेले म्हणजे परत रिवर्स जाता, परत वयर येता आनी परत सकयल ओके थंय वचून पळयतले. पूण आमचे हांगच्या खुबशे लोकांक तांकां खबर ना हाजे पोंदा आतां 27 गांवां आसा जे आतां जर आमी पॅन करून पळयलो कॅमेरा जाल्यार हांगा ह्या उदका पोंदा पयलीं 27 गांवां आसतालीं हाजे वयर ती बुडून गेल्ली सगळे आसा बुडून गेल्ले कडेन आसा आनी ह्या लोकांनी सगळ्यांनी ह्या डॅमा खातीर आपले हे दिल्ले कडेन आसा. आनी आपले पूण तांकांच उदक ना खंय सद्या तुमी पिवपाक ही परिस्थिती बरोबर आसा तेन्ना आमी पळयतात आतां कितें आतां आमदार जाले नंतर खऱ्या अर्थान कळोवन चुकलें की जवळ जवळ म्हाका आतां 7 पंचायती पडटा आनी एक म्युन्सिपालिटी. पूण एक म्युन्सिपालिटी भितर एक म्युन्सिपालिटी फूल टायम उदक मेळटा आनी आमची मळकनी पंचायती बाकीची हेवटेन उदये भाटी म्हणा वाडे किंवा नेत्रावळी रिवण कावरकल्ला हे पंचायती उदकाचे दक्षिण गोंयाक ज्यांनी उदक दिले तांच्या गांवांत तांकां स्वता उदक पिवपाक ना. ही परिस्थिती सत्य आसा. कारण जो इन्फ्रास्ट्रक्चर इतली वर्सां पयलीं जावपा आशिल्लो रिटर्न उदक फाटल्यान आसता. म्हणजे हे लोकांक व्हरून फाटल्यान आमची वालकणी आनी वाडे अशी 2 कॉलनी थंय बसयल्ले कडेन आसा. प्लस पयलींचे गांव जे बुडपाक गेले ना ते गांव थोडे थंय आसा. पूण हे लोकांक उदक फाटल्यान कशेंच फाटल्यान व्हरपाची गोवोरमेंटान आज विचार केलो ना. आतां आमी जे पद्दतीन जे प्रोजेक्ट आमी घातले कडेन आसा तातूंतल्या माध्यमांतल्यान फुडले 2-3 वर्सां भितर उदक म्हाका दिसता सर्व 2-3 वर्सां भितर पावतलें. म्हणजे फुडल्या इलेक्शना पयलीं हांव अशें तीच धरता. पूण आतां ह्या कोरोनाचो विशय जालो आनी खुबशे प्रोजेक्ट जे आसा ते आतां तुमकां खबर आसा गोवोरमेंटान डिसेंबर सद्या तरी बॅन दवरले कडेन आसा. ताका लागून खंय तरी फाटी फुडें जावं शकता. पूण तरी सुद्दां आतां हे लेवलाचेर आमचें काम सद्या चालू आसा. कित्याक जायकाचो जो काम बंद पडलें तें काम आतां परत आमी रिटर्न स्टार्ट केल्ले कडेन आसा. आमची जवळ जवळ 5-5.5 किलोमिटर प्लस आनी दुसरे 7 किलोमिटर पायपलायन आतां आमी ह्या वर्साक आमी आतां घालतले. बरें आमी सद्या आसा जांकां लेट जॉयन जाले साळावले डॅमाचेर वयर आसा आनी सरकारान सद्या तरी हांगा येवपाक बंदी केल्ली आसा. ताजेर बंदी कित्याक केली सद्या? बंदी इतलेच खातीर की एक्चुली हांगा बंदी ना. दर सॅटर्डे संडे हांगा भरपूर लोक येतात. टोटल आमच्या सावथाच्या गोंयची वेगवेगळ्या भागांतल्यान जांकां ह्या डॅमार येवपाचें आसा ते सगळे लोक हांगा येतात. पूण ह्या वर्साक कोरोनाचो विशय जालो तुमच्या सगळ्यांक खबर आसा. कोविडा खातीर खुबशे लोकांक हांगा प्रॉब्लेम जाल्ले कडेन आसा. पयलीं आमच्या गोंयांत बरें आमी सांबाळून दवरलें. पूण आतां जेन्ना लॉकडावन ओपन जालें तेजे नंतर प्रसार वाडत गेले कडेन आसा. देवी सुगान सांग्यार आमची इतली केसीस जाली ना. फक्त 3 केसीस जाल्ल्यो त्यो सुद्दां एक हेल्थांतल्यान एक आमची कदंबा स्टाफांतलो आनी
एक इलेक्ट्रिसिटी ते तिघी जाण लोक आमचे वास्को कामां व्हरतात सो तांचे थंयच्यान तो आमकां कसो ते सुद्दां आतां कंट्रोलाक आयला सद्याक सांग्यार तरी खंय तरी कोरोनाचो विशय ना पूण तो आमकां परत आनी वाडोवन दवरपाक ना कारण आमकां खबर आसा की आतां पॉसिबिलिटी म्हणजे एकदां जालो की ते सांबाळपाक प्रॉब्लम जाता आनी ताका लागून आमी आतां इन कंट्रोल आसा ताका लागून लोकांक मॅक्झिमम हांगा हाडपाचो ह्या वर्सा मातसो इल्लोसो आमी लोकांनी बी मना वायट कांय धरची न्हू कारण अशें आसा की प्रत्येक जाण आपली एरिया सांबाळून दवरता त्या प्रमाणे आमी फुडें कोरोना सांबाळून सांबाळूंक दवरला. शकता इतलोच एक रिजन आसा आनी कांय ना वायट धरचे न्ही तुमच्या खातीर पूण तरी पूण आमी तुमकां हांगा हाडला व्हर्च्युअली थ्रू युअर मोबायल्स एंड फेसबूक आनी बाकीच्या मिडियमांतल्यान यू कॅन सी तेवटेन जशें तुमी पळयता की हांगा ओवरफ्लो जाता जस्ट इफ यू कॅन पॅन दॅट सायड ओवरफ्लो जाता सद्या आनी हो ओवरफ्लो पळोवपा खातीर खुबशे जाण हांगच्यान गोंयांतल्यान येत आसता हांगा आनी हो असो एक पर्यटनाच्या दृश्टीन म्हत्वाचो जागो आसा तो पावसान लोक हांगा येना जाल्यार की लोकांक दिसना की पावस सुरू जालो म्हणून सो बेसिकली प्रसाद तुवें बी ल्हानपणा पासून हांगा असो येतालो ओवरफ्लो म्हजो पळोवपा स्वताचो खातीर गांव हुंदर्णा म्हणटा तो बुडपाक गेल्ले कडेन आसा हां म्हजो स्वताचो म्हणजे आमी हांगच्यान हुंदर्णा म्हजो दुसरें गांव म्हणजे शेळपे साकून मागीर हुंदर्णा कसमखेळ मागीर नंतर हुंदर्णा तिसरें गांव आमचो 3rd नंबर आमकां सगळें तें पयलीं पासून ल्हानपणा पासून जेन्ना आमी सामकें म्हणजे ऑलमोस्ट 76 म्हणजे 86 नंतर काम पूर्ण हें जालें कडेन आसा पूण आमी ल्हानपणान पळयता तेन्ना बाबाचे बरोबर आमी येताले केन्ना कितें देवाचें काम मोठ्या प्रमाणान चालू आसतालें हांगा आनी खुबशे लोक हजारान लोक तेन्ना हांगा काम करताले आनी त्या टायमार आमकां हांगा हाडून दाखयताले ल्हान आसतना ती एक मेमरी खंय तरी मनाक आसा डॅम जसो कंस्ट्रक्ट जाता तो तुवें पळयला कडेन आसा पयलीं कडेन आसा हातून सो ओके परत एकदा आमी ज्या गजाली खातीर आयला असो तशें वचून दाखोवया की कशी उदकाचे हांगच्यान थेंबे पडत आसता भितर पडले की आनी दोनी वटेन पळया एकदम सुंदर असो सो जो देशांतलो एकमेव असो प्रोजेक्ट आसा जे हांगा अशे तरेचे वेल आसा नाजाल्यार गेट सिस्टम आसता सिस्टम आसता नाल्यार गेट सिस्टम आसता एकमेव प्रोजेक्ट आनी सद्या परत रिपीट करता लोकांक सद्या एलाव ना पूण तुमकां दिसता की तुमी एलाव करतले लोकांक थोडे फार काल आमी डेप्युटी कलेक्टरावर आमची मिटींग घेतिल्ली आनी परत काल आमचे सगळे एसडीएमान दिसता म्हाका काल सीएमान आपयले धरले एक्झॅक्ट म्हाका ताजो अजेंडा खबर नाशिल्लो पूण खंय तरी हो विशय येवपाचो आसा आयज आयतार असले कारणान म्हाका ते तांचे कडेन विचारपाक मेळना पूण सोमाराक फाल्यां आमी क्लियर करतले की हांगा लोकांक घेवपाचें काय ना घेवपाचें ही थोडी फार आमचे ऑफिशियल्स म्हणजे सांगण्याचे जे आसा तेंका घेवन डिस्कस करून ताजे विशय डिमांड करता तुका कितें दिसता एलाव करचे लोकांक काय थोडी तरी लोकांनी मातसो आनी थोडी इल्लो पेशंस मातसो दवरली patience वर्सां दवरता. हो कितें एकच वर्सांचो हें न्ही दर वर्सान वर्सा. 2 वर्सांनी आमकां पळोवपाक मेळटा कित्याक जान एकदांच येतो कितें जहान आहे. हय, तें जावपाक जाय ओके आनी तेतून पळयता तेवटेंतल्यान म्हाका दिसता काडपाकूय मेळटा शुटींग आनी आमी स्पेशल आयल्ले आसा हांगा तांचे परमिशन्स घेवन ऑल परमिशन्स वी हॅव टेकन एंड ऑल्सो बिकॉज खूब जाणांक येवपाक मेळना हांगा सो तांकां दाखोवपा खातीर की हांगा सद्या कितें परिस्थिती आसा इन रियल टर्म्स वारोय मारता हेवटेन पळयत जाल्यार सो इन रियल टर्म्स परिस्थिती दाखोवपा खातीर हांगा आयिल्ले आसा आनी हो सो ते उदकान जें बांय आसा व्हडली त्या बांयतल्यान उदक पडटा आनी थंयच्यान हें उदक दुसरे वटेन तुमी पळयतले दुसऱ्या वटेंतल्यान तें भायर सरता उदक बेजिकली ओके सो हांगच्यान भायर सरता उदक एक मिनीट हांगा मॉइश्चर येत आसता आमच्या ओके सो हांगच्यान भायर सरता एक दृश्य जें पळोवपाक हजारांनी लोक गोंयांतल्यान हांगा येता हे फावटी बंदी आसा पुणून कोरोना पावसा पयलीं कोरोना सोंपलो जाल्यार लोकांक एलाव करतले पावसा पयलीं समज कोरोना सोंपलो जाल्यार लोकांक एलाव करतले हें उदक सकयल म्हणल्यार वता हें उदक मागीर खंय वता सत्री घे उदक जुवारी न्हंयच्या हातून वता आमचे जे मेन पळय न्हंय हांगा गेले जॉयन जाले ताजे नेक्स्ट जॉयन ताका वता सो बेजिकली परत तुमी हांगा बॉटनिकल गार्डनूय केलें आनी सक्सेस जालो की लोक येता वॉट इज द रिस्पॉन्स ताचे बॉटनिकल गार्डन जे आसा ते आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जे आसा जे कॉर्पोरेशन आसा ते सांबाळटा बॉटनिकल गार्डन तातूंतले भितरले जे ते इंटरनल सगळें जें आसा ते ग्रिनरी सांबाळपाचें एकदम तेणें बरें काम केल्लें आसा पूण जी भुरग्यां खातीर खेळपाक किंवा कोण एक फॅमिली जर आयली जाल्यार ताका दीस भर हांगा एंटरटेनमेंट जावपाक सारकी पोजिशन थंय ना कारण आयले जाल्यार 1-2 वर भोंवतात आनी भुरग्यांक वतात सो
ताजे खातीर आमी स्पेशली प्रोजेक्ट जो आसा गेल्ले वर्सा आमचो DPR बी सगळो रेडी जाल्ले कडेन आसा आनी इवन आमचे ट्युरिजम डिपार्टमेंटान डिक्लेअर केल्ले कडेन आसा जवळ 53 crores आमी हो प्रोजेक्ट आमी घेतलेले कडेन आसा आनी म्हाका दिसता हो जर कोरोनाचो विशय जर सायडीन गेल्ले मागीर जसो सेटल जाल्ले तर थोडे प्रमाणान आमचो ते विशय आसा ते आमी घेवपाक ते घेतले फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कॉर्पोरेशनाचे अध्यक्षपद तुजे कडेन आशिल्लो एक दीस राग आयलो आनी तुवें मनोहर पर्रीकाराचो राग आयलो आनी सोडून दिले मनोहर पर्रीकाराचो राग आयलो ना मनोहर पर्रीकारान खऱ्या अर्थान ते दिल्ली म्हाजे कडेन आनी खरें म्हणल्यार सांग खुबसो भाव आशिल्लो ते करपा खातीर पूण जेन्ना ती म्हणजे जो फंड्स जो जाय रिक्वायरमेंट आसा तो मागपा खातीर हांवें खूब प्रयत्न केलो कित्याक ऑलरेडी कॉर्पोरेशन एक वेगळी दिशेन कित्याक त्या कॉर्पोरेशनाक कोणूच नाशिल्लें जवळ जवळ 40 वर्सांची लीज आउट केल्ले कडेन आशिल्लें 20 वर्सां गेली 20 वर्सां त्या कॉर्पोरेशनांतलें कांयच व्हडलेशें कांय मेजर्स कांय जाल्लें ना म्हणून गव्हर्मेंटा कडेन मागून हांवें तेवढें करपाचो प्रयत्न केलो पूण त्या टायमाचो जो अधिकारी आशिल्लो एक IS ऑफिसर आशिल्लो ताच्या माध्यमांतल्यान तें जावपाक पावलें ना आनी त्याच टायमार आमची पर्रीकर बाई बी ते बर्नान पडले मग तू उनीर आसा म्हणून गरज आसल्या भशेन दिसना आतां गरज जर आशिल्लें तुजे कडेन कॉर्पोरेशन जाल्यार यू कुड हॅव डन मच ना करपा आतां त्या पद्दतीन तेंचे कडेन अमावंट ना आनी आतां हो आतां त्याच टायमार हो जो प्रोजेक्ट घातला तो त्याच टायमार हांवें घातिल्लो एक्चुली डिपार्टमेंट आनी ट्युरिजम डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान दोनी एड करून घातिल्लो आनी आतां ट्युरिजम डिपार्टमेंट फुडें व्हरतलो टुरिजम डिपार्टमेंट फुडें व्हरतले हो बॉटनिकल गार्डनान अशें हांवें आयकलां की खूब तरेचे हे वरायटी ऑफ प्लांट्स रोयल्ले आसा वेगवेगळी झाडां रोयल्ली आसा ना आतां आमचे मेडिसीन प्लांट्साचें फाउंडेशन आसा किंवा प्लांट्स आसा तर मेजर व्हडलेशें ना पूण तातूंत भितर खूब तरेचे मेडिसीन प्लांट्स आसा मेडिसिनल प्लांट्स हे आसा सो तें बंद आसा लोकांक हांगा येवपाक गेलो सद्याक बंद दवरले कडेन आसा जशें म्हणजे हाका लागून तुमी सांगले प्रमाणे कोरोनाच्या लागून सद्याक बंद दवरले कडेन आसा कोरोनाचे सगळे लोक म्हणजे शेनवार आयतार मॅक्झिमम जवळ जवळ हांगा 1 लाख लोक 80,000 सुमार लोक हांगा वर्साक येवन वता अजून पर्यंत 80,000 80,000 सांग्यान एक पर्यटनूच हे जालो सांगये जर पर्यटन करतले जाल्यार इको टुरिजमा ह्या माध्यमांतल्यान आनी डेमाचो हो एक कॉन्सेप्ट आसा हेच्या माध्यमांतल्यान वेगवेगळे सरावंडिंग जर आमी सगळे घेतले जाल्यार वेगवेगळे पॉयंट्स आसा फॉर एग्जांपल वयर आमकां पळय तुमचे दोंगर दिसता फुडल्यान सिद्धार्थ दोंगर ते सिद्धार्थ दोंगरा तर थंय तर पळयलें जाल्यार थंय वयर ल्हानशें देवूळ आसा आनी त्या पॉयंटार गेले जाल्यार ऑलमोस्ट सांगेचें टोटल सगळें दिश्टी पडून येता सिद्धाचो दोंगर आसा थंय आनी थंय देवूळ आसा नेत्रावळी तुमी पयल्या परतून तुमी पासयेक तुमी दाखयले बुडबुडे तळी बुडबुड्या तळी गेल्ले आमी परत तेजे नंतर आमचो धबधबे जे आसा आमचे हांगा सावरी मैनापी हे धबधबे किंवा बाकीचे हो जो वाटर आसा तो एक वेगळे पद्दतीन जर आमी त्या ट्युरिजम माध्यमांतल्यान हाडलो आतां वयर आमचे टँक आसा फिल्ट्रेशन प्लांट आसा वयर आसा त्यानंतर पळयलें जाल्यार ऑलमोस्ट सगळें दिसता म्हणजे ह्या सरावंडिंगाक जी पळय जमीन आमची आसा WRD कडेन ती जमनीचो तर एक योग्य पद्दतीन ट्युरिजम माध्यमांतल्यान उपयोग केल्लो आहे जाल्यार सांगे पर्यटन स्थळाक वेग पण 5 वर्सां जायत आयली तुका आमदार जावन अजून ते कांयच जायत ना हाजेर आमी केल्ले कडेन आसता ऑलरेडी ट्युरिजम आमी कॉन्सेप्ट ऑलरेडी ट्युरिजमाक दिल्ले कडेन आसा तातूंतल्यान ते फुडें वचत आसा फक्त तुमकां खबर आसा की ह्या 5 वर्सां भितर तुमी एक विचार केलो आसतलो की आतां जवळ जवळ बाय इलेक्शन जे आसा पर्रीकर बायलें ताजे नंतर परत विश्वीत जालें ताजे नंतर जोशू जालें ताजे नंतर आमचे शिरोडकर जालें परत आमची सोपटेले जालें ही सगळी बाय इलेक्शन आतां जवळ जवळ ऑलमोस्ट 3.5 वर्सां जाल्ली कडेन आसा आनी हे 3.5 वर्सां हे बाय इलेक्शना खातीर ऑलमोस्ट 10 ते 12 म्हयने हांगाच गेले प्लस पर्रीकर बाई बरो नाशिल्लो त्यांनी 5-6 म्हयने एडमिशन म्हणजे एल्डावन उरलें आतां ताजे नंतर कोरोना स्टार्ट जालें मग ह्यात कितलें ते बुडतलें हें खबर ना म्हणजे आमी पळोवपाक गेल्यार 3.5 वर्सां भितर आमी ऑलमोस्ट कामाची जी आसा ते 1 वर्स बी मेळ्ळा आसतलें म्हणजे एक्चुअल फायल प्रोसेसींग जो विशय आसा म्हणजे फायल स्टॉप जावप म्हळ्यार काम बंद उरप जो प्रोसेसींग जो विशय आसा तो म्हाज्या कोतान बंद उरले कडेन आसा खुबसो बिल्डअप जाल्ले कडेन आसा पूण तरी सुद्दां हे टायमा भितर जे लोकांक पळय मूळ सुविधा आसा त्यो पयलीं उपलब्ध करून दिवपा खातीर हांवें पयलीं प्राधान्य दिल्लें कडेन आसा आनी तें जातलें ते जाता ट्युरिजम जातलें ताका मातसो वेळ लागतलो कित्याक आमी जो विशय घेतला तो मातसो टायम लागतलो कित्याक ट्युरिजम माध्यमांतून सगळ्यांक खबर आसा की आयज इवन जे एक्चुअली ट्युरिस्ट बेल्ट आसा तो सुद्दां खंय तरी वयर सकयल गव्हर्मेंटाच्या जे मनाचे प्रमाणे आसा ते प्रमाणे अजून लोक फुडें उतरना गव्हर्मेंट सो खंय तरी तो बेल्ट सुद्दां विचार करना अजून हांगा करपाक तें मातशें कमी पडटा ओके सो हांगा स्ट्रेस करचो म्हणजे इंटरलँड टुरिजमाचेर उलयता आसतना सांग्याचेर स्ट्रेस करचें महत्व दिवपाचें महत्व दिवपाचें फुडल्या फावटी इलेक्शनाक खबर आसलो हो एक तुजो मॅनिफेस्टो आसतलो जे जे विशय हांवें म्हाज्या एजेंडा घातले ते विशय ऑलमोस्ट हांवें कंप्लीट करपाचे माध्यमा कडेन पळयला उदक पिवपाचें उदका खातीर ते करतलोच खंयचे पळय हॉस्पिटल सांगले पयर टेंडर जाल्लें कोरोनाक लागून परत उरलें तेवूय बी आमी करपाक जाय एक आमची आसा आमचें रवींद्र भवन आसा तें ऑलमोस्ट फाटल्या डिसेंबराचे 3 तारखेर एक्चुअली ओपनिंग करपाक आशिल्लें थोडे सुपुस्कार उरले पूण तांत पूर्ण जावन आसा कोरोनाक लागून बंद दवरले कडेन आसा ताजे नंतर आमी स्कूल्स जे आसा ते ऑलमोस्ट हांगा म्हाका दिसता 14 शाळा आनी 4 स्कुलां सगळे रेन्यूड करून घेतले कडेन आसा हॉटमिक्स तर ऑलमोस्ट 40-50-60% अशें ऑलमोस्ट एक पंचायती क्लियर जाल्ले कडेन आसा सो जी काम मूळ सुविधा जे उदकाचे सगळ्यांचे मेजर विशय आशिल्लो आनी ती करपाचें प्रयत्न करता आतां सवाल्या जर तुका लोकांनी विचारले कित्याक कोरोना मागीर तूं कोरोना म्हणपाक ना मेळटा तशें ना कारण कितलेशेच प्रोजेक्ट तुगेले आडकोन उरले कडेन आसा
आता नेक्स्ट इलेक्शन लढटलो इंडिपेंडेंट तो टाइम येते पहिले विचारलं म्हाका आनी आतां सांगता टाइम येतलो तो राजकीय टाइम येता विचार करूया. ओके हे बॉटॅनिकल गार्डन आसा पळय न्ही तातूंत खुबशे लोक सोदता की फिल्म शूटिंग डेस्टिनेशन करचें बॉलिवूड येवचें हे ते येवचें ताका मातशें ग्लॅमरूय येता असो अटेम्प्ट जाल्लो आसा की हांगा बाबा फिल्म शूटिंग्स जावची अजून पर्यंत जालें ना पूण जालें जाल्यार बरें जातलें कित्याक त्या प्रमाणे आमचें नांव जितलें आमच्या देशाच्या भायर वता तितलें आमकां बरें. युएसजीचो व्हायस चेअरमॅन तुगे पयलींचो सांगेचो आमदार ताजे कडेन उलयला बी की बाबा ना ताजे कडेन राजकारण सोडा तो विसर आतां आमी मातशें हें डेव्हलप ताजे करया कडेन उलोवपाक प्रश्न केन्ना आयलो ना असो आनी उलोवपाचो प्रश्न करचो बीन सद्या चेअरमॅन हो आसना न्हू सीएम आसना सीएम बरो सीएम आसा बरो आसा सीएमाचेर राग ना तुका सध्या तसो सरकाराचेर राग हांवें दाखयला ना पयलीं दाखयल्लो एकदां दोनदां म्हणून ना तेन्ना कितें हांवें दाखयला सीएम तुमकां खरें सांगता की आज जो प्रमोद सावंत आसा तो खरोच आमचो म्हणजे आमचें राजकीय म्हाका खबर ना की तो बीजेपींतल्यान आमी इंडिपेंडंट आसा तांचे बरोबर आमी कितले पर्यंत चलतले हें बी म्हाका अजून पर्यंत सांगूंक शकना पूण एज अ मनीस किंवा एक सीएम ह्या नात्यान जी कामां हांवें तेजे कडेन केल्ली ताणें केन्नाच म्हाका ना म्हणलें केन्ना हें सारकें आसा कामां जाता अजून कामां म्हणजे फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करता जाता सगळीच 100% जाता अशें म्हणना पूण फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करता आडोवन दवरपाचो प्रयत्न हे अजून पर्यंत केल्लो खुबशे जाण कामां जायना म्हणून ना join ते कितें जाले म्हणून की- प्रत्येकाची लेवल आसता आनी आपली एक म्हणजे ती समजूतदारपणा किंवा त्या मनशा कडेन कशें रावप हें आपणें शेवटी तुका काम जावपा जाय तूं आमदार म्हणजे तूं लोकां पर्यंत तूं पावपा जाय लोकांचो तुजेर आशिर्वाद उरपा जाय हें सगळें जर कॉन्सेप्ट केलें जाल्यार शेवटी मनीसपण आनी माणूस हें खंय तरी दवरपा जाय. ओके हें आतां परत साळावले डॅमा विशीं उलयता आसतना जशें मातसो पॅन केल्या लोकांक दिसतलें की कशें हो डॅम कंप्लीट सगळे वटेन हेवटेन आसा तें बॉटॅनिकल गार्डन म्हाका दिसता विनय तेंडुलकर जेन्ना फॉरेस्ट मिनिस्टर आशिल्ले तेन्ना हें इनॉग्रेट जाल्लें जाल्लें बरोबर आनी ताजे उपरांत इट हॅज बिकम 80,000 ते 1 लाख लोक परत परत येता हांगा म्हणजे दर वर्साक येता जे भुरगे जे आसा म्हणजे नॉर्थाचे खुबशे भुरगे पिकनिकेचे स्पॉट हांगा येतात हय साधारण नोव्हेंबर टू मार्च नोव्हेंबर टू मार्च म्हणसर फेब्रुवारी येता भरपूर भुरगे येतात. ओके दुसरी गजाल म्हणजे पावस मातसो कमी जाल्लो सो दुसरी गजाल म्हणजे हाचे वयर जर आमी पळयलें न्ही हांगा GTDCनी हॉटेल केल्लें आनी खुबशे जाणांक दिसतालें की आपूण अशें खुबशे जाणांक दिसतालें आपूण एक रात तरी हांगा रावचें अशें पयस सद्या लोक स्ट्रेस्ड आवटूय आसा सो ताजें कितें जालें त्या हॉटेलाचें ते एक्चुली त्या आर्कोलॉजिकल डिपार्टमेंटाचे थोडे ताका हें आशिल्लें ऑब्जेक्शन आशिल्लें पूण तें ऑब्जेक्शन आतां क्लियर जालां पूण तें क्लियर जाले नंतर त्या डिपार्टमेंटाचे पण ते लिजार घेतले कडेन अजून ते परत काम स्टार्ट केल्ले कडेन ना म्हाका एक्झॅक्ट म्हाका ताचो हें खबर ना कित्याक लागून तेणी बंद दवरना पण परत केन्ना तो विशय वयर सरना हॉटेल जावचें देड म्हणून. वर्सांनी ते बंद हॉटेल जावचें म्हणून ऑलरेडी ती पयलींची जें आशिल्लें तें डिमॉलिश करून आतां नवें तेणी फावंडेशन घालून फुटींग लेवल पर्यंत तेंचे आयले कडेन आसा पूण फुडें तेंचे कांयच तें हालचाली केल्ले कडेन ना. ओके आनी एक विशय आसा सांग्याचेर आमी उलयता याद जाता की आतां सद्या IITक विरोध चल्ला गुळेली आनी तुवें म्हटिल्लें म्हाजे कडेन जागे आसा जाल्यार आपूण IIT हांगा सुरू करपा अजून तूं रेडी आसा एक्चुअली जागो एक्वायर जालो बट इफ सपोज हायपोथेटिकली सांग्यार गरज पडली जाल्यार IIT येवपाक शकता लोक फाल्यां परत गोवा घालचे क्लियर सांगता हांवें सादारण 3 जागे ह्या गव्हर्मेंटाक सांगून ते दाखयले कडेन आसा एक जाग्याचे ऑलमोस्ट सगळे 99% सुपरस्क्रायब पूर्ण जाल्ले फक्त लास्ट मुमेंटाक ओनरान मातशें कितें तरी एक जागो म्हणल्यार कोठाली जो आशिल्लो तो ह्या वटेच्यान पण ओनरान मातशें आपली कितें आसता सेटलमेंट पयलीं करचो असो म्हण डिमांड घालता गव्हर्मेंट मातशें स्लो डावन जालो ताजे नंतर हांवें पट करून दुसरी जागा दाखयलो कोळम म्हणटा रिवण जे एरिया आसा थंय जवळ फॉरेस्टाची 500 हेक्टर जमीन आसा जी टोटल रॉकी प्लेट म्हणजे ती झाड बीड कांयच जायना सपोज त्या जाग्या भितर जर आमी ती जर जागा फॉरेस्टाच्या डिपार्टमेंटान गव्हर्मेंटान घेवन तर तांकां ते दिली आसतली जाल्यार एकदम दुसरी बरो विशय येता गव्हर्मेंटाची जमीन पयशे बिशे व्हडले लोक लागना. म्हणटा काय फायदो जायना म्हणून IIT येयला आमकां कितें फायदो तिसरी विशय आसा ना फायद्याची अनफायदा प्रत्येक गोष्ट जी आसा ती फायदे आनी नुकसाणी आसतात सो ताका लागून तो जो प्रोजेक्ट हांगा हाडटा तो लोकांच्या माध्यमांतल्यान खंय तरी बरो उतरपा आनी हे एरियेची जर म्हणजे प्रोग्रेस जातलो जाल्यार प्रोजेक्ट बरे हाडचे नॉन पॉलिटिकल प्रोजेक्ट आज शिक्षण खात्यांतल्यान तो एक प्रोजेक्ट आमकां मेळट तेन्ना आमकां हें करपाक तिसरी जमीन आमच्या उगी म्हणटा ती दिल्ली आमी जी सोसायटी आसा सुशिदार सोसायटी आसा तांचे कडच्यान घेवन सो हो जो टोटल 3 कडेचे प्लॉट हांवें दाखयले आजूय बी जे कांय थोडे प्रमाणान तेप जमीन भितर लोकांचो विरोध आशिल्लो पण आजूय बी हांव खंबीरपणे सांगूं शकता की आमी IIT बद्दल लोकां कडेन अवेरनेस करपाचो मिटिंग्स घेतल्यो लोकांक सगळ्यांक सांगिल्ले कडेन आसा ऑलरेडी हेजो अर्द प्रोसेस आमी आमच्या माध्यमांतल्यान सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें म्हाजी कितें आसा ती हांव सगळी ऑलरेडी पूर्ण केली कडेन अजून तरी हो IIT प्रोजेक्ट आमचे येता जाय ते म्हाका तशें ना की आज ती गुळेली गेली म्हणून म्हाका आमकां व्हडलेशें तांचे सांगता शेवटी आमच्या गोंया भितर ती येवपा जाय हो म्हत्वाचो विशय आनी ती करपा खातीर आयज म्हजी लोक तरी सदांच ताका वेलकम करतले हितून डावट ना आजूय बी गव्हर्मेंटान आमकां म्हणटा जमीन तुमी दिता म्हणजे आमी ती जमीन दाखोवन दिवंक शकता जे सोपुस्कार आसा सो फाटीं फुडें कितें जालें जाल्यार सांगेकार रेडी आसा सांगेकार ready परत हांगा एजिटेशनां बी सुरू ना एजिटेशन जावचें ना इतली हांव काळजी घेता एजिटेशन ना जावचें ना इतली काळजी आमची
हाजी दुसरी गजाल म्हणजे कोरोना विशीं सांग्यार 3 केसीस जाल्यो आनी त्यो भायल्यान आयल्यो आनी आमी आयकलें की सांग्यार तुमी एक वेगळोच उपक्रम सुरू केलो की लोकांक ट्रेन करून सांगेकार भायल्या लोकांक आतां शिकोवपाक लागले की कोरोना पासून कशें वचप. हांव आमची जे SDM आसा बाबू आमचे अजय गावडे किंवा मामलेदार आमचे मनोज कोरगांवकर PI बाकी सगळे जे जे डिपार्टमेंट आमचे सांग्या भितर जितले डिपार्टमेंट आमकां लागले कडेन आसा जेणे कोरोना बद्दल काम केले कडेन आसा तेंची सगळ्यांचे पयले आभारी आसा कारण तांच्या माध्यमांतल्यान आमी मॅक्झिमम लोकां पर्यंत सुविधा दिवपाक शकले. दुसरी गोश्ट अशी आसा की कोरोना जाले नंतर आयज आमच्या SDMान एक मेजर दुसरो स्टेप घेतलो की हांगची लोकांक म्हणजे सगळे ऑफिसांक आपोवन घेवन तांकां एक ट्रेनींग दिवपाचो प्रोग्राम हांगा चालू केलो आनी तांकां एक 2-3 दीस ट्रेनींग दिले नंतर आयज आमी प्रत्येक कडेन पंचायत माध्यमांतल्यान पंचायती सपोज 7 वार्ड आसले किंवा 9 वार्ड आसले जवळ जवळ 22 ट्रेनी तयार केल्ले कडेन आसा आनी हे सगळे वार्डां भितर ह्या लोकांक घालून म्हणजे वार्ड टू वार्ड म्हणजे सादारण सकाळचे 10:30 ते 12:30 हेजे मध्यें 2 वरांचें सेशन आमी सगळे प्रत्येक वार्ड दिल्ले कडेन आसा. प्रत्येक सेशनाक जवळ जवळ 40, 50, 60, 70 100-150 लोक आमचे तयार जाल्ले कडेन आसा येवन आयकून गेले कशी प्रिकॉशन घेवपाचें कोरोना कित्याक लागून जालो कसो जालो आतां कसो आमी एवॉयड करपाचें तेजे प्रत्येक जाणां सगळे सांगले कडेन आसा. महत्वाचे इवन आयज गेले प्रायमरी टिचर्सांक आमचे एक सेशन घेतलें रवींद्र भवनाक सावड्ड्या आनी काल परत सुद्दां इवन आमच्या हायस्कूल टिचरांक घेतलें. टिचर्सां भितर हो सुद्दां विशय असो खूब गरजेचो जेणे करून आमची अवेरनेस वाडटलें. ओवरऑल सांगपा म्हणजे सांगे भागा भितर आमी ऑलमोस्ट सगळे पंचायतींनी हो प्रोग्राम घेवन आमी अवेरनेस वाडोवन घेतले. अवेरनेस वाडयतले आनी तुमी भायल्या लोकांक शिकयता की सांगेच्यान इवन सांगेच्यान भायर तुमी आतां खंयची जर टीम आमकां सांगत की आमचे कडेन येवन तुमकां सांगता कित्याक तांकां आतां थोड्यांक वेळ जालो आसत किंवा थोड्यांक तयारी केल्ली नासत जाल्यार आमचे कडेन सांगत जाल्यार आमचे जे ऑफिशियल्स आसा ते थंय आमी व्हरपाक ते व्हरपाक रेडी आसा. सो जेंकां भायल्या लोकांक म्हणजे सांगे भायल्या लोकांक कोरोना बद्दल विशय जाय जाणटा कोरोना विशीं जर जाणा जावपाक जाय अवेरनेस जाल्यार हांगा ऑलरेडी ट्रेन्ड लोक आसा जे येवन अवेरनेस करपाक रेडी आसा फ्री ऑफ कॉस्ट ऑफिसर्स न्हू आमचे सगळे बाकी कोण Officers, आसा. so- थोडोसो टायम तांकां काडचो पडटलो आनी काय थोडेसो काम करचो. ओके आमी वायंड अप करच्या पयलीं परत एकदां वी वील हॅव ज्या गजाली खातीर आमी हांगा आयिल्ले आसा साळावलेच्या डॅमाचेर आसा जे आमकां लेट जॉयन जाले तांचे खातीर एक म्हणजे कंडिशन्स एप्लाय हांगा सद्या एलावड ना येवपा खातीर 2000 जेन्ना काणकोण आयिल्ले पळय मोठ्या प्रमाणांत खंयच्या वर्साक पूर आयिल्लो पूर आयिल्लो त्या वर्साक हांगा जवळ जवळ 43 पॉयंट एबव हें जाल्लें हायट जाल्ली हांगा उदकाची. हय जेन्ना हें उदक एकदम मोठ्या प्रमाणांत पडटा पळय तेन्ना आजून एक वेगळोच हें उरता हांगा पळोवपाक मेळटा सारको. हे आतां केन्ना म्हणसर अशें नॉर्मली उदक 42.5 जाता. हे आतां केन्ना म्हणसर अशें उदक ह्या आतां पडत तुका रावतलें? सादारण ऑक्टोबर नोव्हेंबर पर्यंत पडटलें ऑक्टोबर पर्यंत. ऑक्टोबर म्हणसर पडटलें मागीर बारीक जाता कमी जाता. ऑगस्ट सप्टेंबर म्हळ्यार बरी उरता मागीर मातशें कमी जाता. मागीर कमी जाता. आनी बिफोर वी एक्चुअली हे लास्ट दृश्य आमी दाखयतले आनी ताजे नंतर वी वील से बाय बाय. हांगा पावले की पण हे आंगार घेवपाक बरें दिसता सत्री पळयला. हय ना कॅमेराचेर येता. ओके ओके पळय. ओके कॅमेराचेर येता म्हणून नाजाल्यार बरें दिसता. एक सेकंड हांव ओके सो आनी सकयल वचपाक एलावड ना. हो असो जागो आसा जंय हजारांनी लोक येवन पावसान पळयतात. ह्या जाग्या खातीर साळावले हाज्या खातीर फेमस आसा पावसान तरी नाजाल्यार बॉटनिकल गार्डनान येता आनी ते करता नो सावंड सद्या आमी उलयना सद्या सावंड फक्त हाजोच आवाज येतलो उदकाचोच. सो तशें न्ही. ओके सो हेवटेन आमकां टायमाचे रिस्ट्रिक्शन्स आसा सो ताका लागून वील हॅव टू से बाय बाय. बिफोर दॅट वी हॅव टू ऑफिशियली से थँक्यू टू प्रसाद ताणो वेळ काडून आयिल्लो आसा. सो बिफोर वी एक्चुअली वायंड अप देव बरें करूं. प्रसाद बाब आय जस्ट होल्ड दिस. तुमकां देव बरें करूं. तुमी मातशें सोशल डिस्टन्सींग कॉम्प्रोमायज करता हांगा पावसाक लागून. सो देव बरें करूं तुमी वेळ काडलो म्हणून. वचच्या पयलीं 2-3 गजाली. एक म्हणजे हांगा सद्या येवपाक एलावड ना. ना सध्या तरी मातशें बंद उरलें आसा.
सध्या तरी बंद ओपन जर त्याचा नोटीस करता पेपरान ओपन ते दिसा पेपरान घालतले 1 सेकंड ह्या स्क्रिनीचेर ड्रॉपलेट कटा ओके सो ओपन जातले ते दिसा पेपरान घालतले सध्या तरी अलाउड ना हांगा येवपा खातीर बॉटनिकल गार्डनानूय अलाउड ना येवपा खातीर सो तुमी घरा रावा यू बी सेफ तुमकां आमी हाडटा पासयेचेर आनी पासय मारून व्हरता थ्रू युअर स्क्रीन्स स्मॉल अँड बीग स्क्रीन्स आनी देव बरें करूं परत एकदा सो वी वील सायन ऑफ आनी ताच्या पयलीं तुमकां हे दाखयता हांगा खंयचे तरेन कशें हांगा उदक पडटा तें सांग्याचे वेगवेगळे भागांतल्यान जे कितें त्या लोकांक हाडचे तुमी अशें म्हाजे हय फुडल्या फावटी सांग्यारच येता बरें सांग्यार आसाय खरें खुबशे दाखोवपा खातीर ओके सो फुडल्या फावटी बी सांग्यार येवपाचो प्रयत्न आसतलो आनी सांगे लोकांक खुबश्या जाणांक खबर आसा पूण परत एकदा यादी ताजा करपा खातीर आमी तुमकां हांगा हाडटले सो देव बरें करूं तुमी पळयत रावात गोवा न्यूज अप आनी आमचो खाशेलो प्रोग्राम पासय